कालच्यो सभा, भारतीय जनता पार्टीच्यो सगळ्यो सभा जर पळयत जाल्यार तुमी पळयलां आसतलें की they are telling people to be careful about corona, पूण प्रत्येक सभेन जी गर्दी आसा त्या गर्देचेर लक्ष मारलें जाल्यार कोवीड प्रोटोकॉल खंयच फॉलो करना, मास्क नासता लोकांक. आनी अशा वेळार तुमी जे लोकांक सांगता की कोवीड प्रोटोकॉल फॉलो करात, मास्क घालात म्हणून, म्हाका दिसता खंय तरी सरकाराचे कितलेशेच चुकता तेन्ना तांणी ह्यो गोश्टी करपाच्यो बंद करपाक जाय. कारण ओमिक्रोन जो वेरियंट आसा, as per current reports, it's highly contagious. आनी हातूंत म्हाका दिसता सरकाराचो हेतू असो आसूं येता की जशा तरेन भंय जाला की एक हायप क्रिएट करून आनी हो चड वाडलो जाल्यार इलेक्शन पोस्टपोन करपाचो विचार मनात येता का तांच्या, असो खंय तरी एक लोकांक डावट येवपाक लागला. कारण सरकार पडटली ही हाचो भंय तांच्या तकलेन आज एकदम गेल्लो आसा.